कोंकणी उलोय लंडन फुलोय हे कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव तांच्या पिरीस आयज तुमचे मुखार दवरतां टेडी थियोदिसियो बाबान बरयलोली ही कविता जाचें नांव भावार्थ. भावार्थ स्वताचो उजवाड वाडयता, भावार्थ उणो जायत उजवाड पालवता. भावार्थान मागशी तर मागलोलें मेळटा. भावार्थ हालत धोलत सगलें उमथ्या कळशार उदक जाता. आमकां देवाचेर भावार्थ आसत तर भावार्थान मागल्यार ताणें खडपांतल्यान व्हांवतली जोर. मनशाचो जीव साल्वार करतात देवाचेर भावार्थ दवरून व्हडले दोतोर. चिंतलोलें आनी मागलोलें केन्नाच मेळचें ना भावार्था बगर. उजवाड हाडटलो तर मोनार भावार्थान काळोख पयस करूंक जाय दोळ्या मुखार. मनीस बसला म्हूण वयर व्हडल्या रुखार सजमोचें न्हय आसा म्हूण सुखार. भावार्थ नासत एक पांय जमनीर दुसरो दवरलो म्हूण वाऱ्यार केन्नाच पावचो ना शेवटाच्या रस्त्यार. भावार्था असलें दुसरें बरें वखद ना. म्हणणी आसा शेणांतलो किडो शेणांत उरोना. दुखाच्या सोमदिरान मनीस बुचकळटाना उडोवन वेतात सुखाची चिंतना. कोणाचेंच नशीब कोणूच बरयना. देवाचे पदवे शिवाय तोंडाची काडी पासून हालोना. देव बरें करूं.